Sir, as last days of campaigning, a lot of people are there with you, and I'm sure you've covered all your areas in the constituency. So, somewhere it is being seen that the opposition is like really very small compared to your campaign here. What do you want to say to that, sir? See, it is going to be a clean sweep. हेजे दुबाव मातशे पडना. आमी बरे प्रमाणात जिखतले. हांवें जिखतले म्हूण हांव तरी आसतना कित्याक कश्ट घेता. हे हांव फुडले 5 वर्सांत कितें लोकांची अपेक्षा आसा, लोकांची कितें आवडे आसा ते म्हाका कळटा. खूंय विकनसीस आमचे आहा, आमी फंक्शन करतना गेले 5 वर्सां खूंय तरी आमी चुकला आसतले. मातशें कितें कसळ्ळां तें परत ती दौड बांदपाचें काम हें केन्ना जाता. वी गेट फीडबॅक आनी देर इज नथींग लायक गोईंग हावस टू हावस. म्हणून एवरी इलेक्शन हांव हावस टू हावस वयता. आतां हे म्हणटा तेन्ना आमचे विरोधक क्रिटिसायज करीत आसता. कितें म्हूण क्रिटिसायज करता की म्हणजे वस्तू ज्यो कांयच जावना म्हूण एक तेंचो प्रोपगंडा आसलो. आमी रिपोर्ट कार्ड प्रेजेंट करतकच तो सारको तेंचो तो प्रोपगंडा बंद जालो. आतां कांयच्या कांय ते उलोवपाक लागलेले आसा कित्याक ते फ्रस्ट्रेट जाला. तांकां सारकें चित्र दिसता की आमचो पराजीत जालो म्हूण. आनी हांव जाणा तांकां डेपॉझीट सुद्दां सांबाळपाक खूब आनी खूब त्रास जातले कित्याक स्थिती हे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशी आसा. आनी जो डाबोलीं वारो जाता तो आख्खे गोंयान वयता, नॉट ओन्ली मुर्मुगांव तालुका. तेंय तांकां नोन आसा. ताका लागून हांव समजता आज बीजेपी इज ऑन द रोड टू गेट मोर देन 25 सीट्स. पयलो हांव केन्ना आंकडो दिनासलो आनी हांव कितें स्वता आसा वो ग्रावंड रियलिटी पळोवनूच हांव सदां उलयता. आज हांव एकटोच कॅन्डिडेट वो बाकी थोडे भोंवता तितलो हांव एकटो कॅन्डिडेट जो दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीनी गेला. हांव पेडणे देखून गेला, हांव कुडतोळे देखून गेला आनी कितलेच भाशेन दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव गेला. पूण एक हांव पळयता लोकांचो प्रोत्साहन जो आमचे बीजेपी मेळटा. सुरवातेक दुसरे पक्ष येयले तेय तांकां दिसले होर्डिंग लायले, पोस्टरगिरी केली, आमकां लोकांचो सपोर्ट मेळटलो म्हूण. तांकां गोंयकार कितें तें खबर ना. गोंयकार चिंतून वोट घालपी, गोंयकारां बरे जाणवाय आसा. ही इज अ इंटेलिजंट वोटर. सो ताका खबर आहा फाल्यां तरी आमकां सेंटरा कडेन मदत मेळना. कसो सरकार चलतलो. सॅलरी गव्हर्मेंट सर्वंटाची दिवपाक पयशे आसपाना. मागीर तूं डेव्हलपमेंट खंयचें करतलो पयशे ना जाल्यार. मायनींग बंद जाला. सो आमी टोटली ट्युरिजमाचेर डिपेंड आहा. आमी तरी ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसा. यू हॅव टू बिल्ड द इन्फ्रास्ट्रक्चर. वॉट बीजेपी हॅज डन, वॉट नितीन गडकरी जी हॅज डन, वॉट आवर गव्हर्मेंट हॅज डन. रुंदीकरण रस्त्याचे केला ते, ब्रिज केला ते, काम आतां चालू जाला. 2 टेंडर केला. आयकॉनिक टावर म्हणजे आयफल टावरा काय चड सुंदर हे टावर येता. कित्याक टू मेक गोवा मोर ब्युटिफूल, टू हॅव आयकॉनिक टावर्स सो दॅट टुरिस्ट फुटफॉल इन्क्रीजीस. हें चिंतपूय आसा. हें धोरण आसा आमचे बीजेपी पक्षाचें. हें म्हाका दिसना आमचे गोंयकार नाकारतले म्हूण. आनी जे खोटे प्रॉमीस दिता, व्हडले स्वप्न दाखयता तेजेर लोक आमचे फसतले म्हूण म्हाका तरी दिसना. म्हणून हांव सांगता आमी ऑन द रोड टू गेट 25-26 सीट्स. दॅट इज वी आर गेटींग एब्सोल्यूट मेजॉरिटी. म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आतां हें उलयतना आमचेच दाबोली घेया, ते फ्रस्ट्रेट जाला. तांचे कडेन कांयच कार्यक्रम ना. हांव म्हणटा पॅन्डेमीक टायमार तुमी खंय आशिल्ले. सायक्लोन येयला तेन्ना तुमी खंय आशिल्ले. गेले 5 वर्सांत तुमी कितें काम करता. सोशल कामां तुमी उतरलेले आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन. तुमी कांय करूं ना मरे. इलेक्शन येता तेन्ना फॉर्म भरले आनी कॅन्डिडेट दुसरे पक्षाचे जाले म्हूण तुमी जिखतले. कशें जिखपाक शकता. हें तेणी चिंतपा जाय. आनी हे जे आपण स्वच्छ म्हूण सारकें दाखयता मुद्दम. हांव एक विशयाचें सांगपाक सोदतां. तेंचे वांगडा 2 भोंवता ते. एकटो बिल्डर सगळे इल्लिगल प्रोजेक्ट आहा तो घेता बिल्डिंग्यो बांदपाक. PDN तो 2दा मेंबर आशिल्लो. जे पास जायनासले ते प्रोजेक्ट पास करपाक तो सदां प्रयत्न करतालो. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें तो अशें फाल्स वस्तू करता म्हूण हांवें घातलेलो ताका PDN. हांवें तिसरे फावटी घालूं ना म्हणून तो आज
जो दुसरो कॅन्डिडेट आहा विरोधक माझो ताका सपोर्ट करता. आनी एकटो आसा एकदां लायट्यो फोडून रस्त्याचेर सगल्यो ट्यूबलायट फोडून डिस्ट्रक्शन ऑफ गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी म्हणून केस रजिस्टर जाल्ली. ताका हांवें बरे मार्गार हाडलेलो पूण तो आज व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर झाडां कापपा इलिगली हेवी मशिनरी यूज करून लोकांचे दोंगर कातरपा तो सारको मास्टर आसा तितून. आनी हो मास्टर जेन्ना हेच कॅन्डिडेटा काँग्रेसीचे सपोर्ट करता हांव ताका विचारता तुजी क्लीन इमेज दाखयता फाल्यां तूं कितें करतलो रे तो हे दोंगर काडटा तेन्ना तूं क्लीन म्हणून दाखयता. मॅन इज नोन बाय द कंपनी ही किप्स. हे लोकांक तूं कसो घेवन भोंवता. हे आमच्या लोकांनी बरोच विचार केल्लो आसा. म्हाका आतां हावस टू हावस येता तेन्नाय थोडे सांगता ताका काय ना भिनाका तूं तेचोय कोणाक घेवन भोंवता. हे लोकांनीच पॉयंट आवट केलो म्हूण म्हाका हें उलोवपाक मेळटा. म्हाजे वांगडा तरेतरेचे लोक आहा हे फकत फॉल्स प्रोपगंडा करता. आनी फॉल्स प्रोपगंडा म्हाजे स्कॅम आसा हे आसा खंयचे स्कॅम. बाब मनोहर पर्रीकर जिते आसतना जेन्ना म्हाका बीजेपीन तेणें भितर घेतलेलो स्पश्टपणे तेणें सांगिल्लें देर इज नो स्कॅम इट इज ओन्ली अटेम्प्ट टू स्कॅम. आनी फकाणांनी हांव तेन्ना बाब पर्रीकरा सांगिल्लें तूं कसो रे तुवें सांगपाचें नथींग वाय यू सेईंग अटेम्प्ट म्हळ्यार कितें म्हाज्या मतीन कितें चलता तुका कळटा काय म्हूण तूं हें पंडीत जाला काय म्हूण भविश्य चोयता अशें आमी फकाणांनी आमी उलयले तेन्ना. बट वॉट ही मेंट टू से देर वॉज नो स्कॅम एट ऑल. आनी तेणें आपल्या स्वताच्या तोंडान उलयलां. आनी इतले स्कॅम तरी आसले गेले 25 वर्सां हांवें भोगता म्हाजेर जे खोटे आरोप केल्ले ते एक कॅबिनेटी वचना म्हूण केस जाली. तितले 4 केसीस आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज ते सोंपले म्हणजे वॉट इट शोज पुलीस हॅड फायल्ड अ केस विच हॅड नो मिनींग. आतां एक लास्ट उरलें आसा आमचे ह्या देशान लिगल प्रोसेस इज सो कंबरसम इतलो वेळ लागता आनी इट इज जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. जस्टीस इज डिनायड टू मी. सुप्रीम कोर्टान सुद्दां हांव गेलो तेन्ना सुप्रीम कोर्टा कडेन कितें प्ली केली म्हाज्या लॉयरान प्लीज डायरेक्ट द कन्सर्न कोर्ट टू फिनीश द प्रोसिडींग्स विदीन 6 months. हाल्ली ड्रामा करपा जाय म्हूण इलेक्शन जवळ आहा म्हूण एकटो सुडो बस ऑपरेटर ते कडेन बस काय ना ऑपरेट करपाक तो हायकोर्टाक गेलो एट द बिहेस्ट ऑफ सम पॉलिटिकल ओपोनंट बेगीन ट्रायल जावचें म्हूण. अरे हांव ताका सांगता तूं वयल्यान म्हाजेर फावर केलो तुका देव बरें करूं म्हणटा. हांवूय मागता 6 म्हयने न्हू 6 दिसां भितर कंप्लीट करा डे टू डे बेजीस ट्रायल करून. ट्रायल जावपाचें आहा जाल्यार आनी ट्रायल जातलें काय तें म्हाका खबर ना कित्याक सुप्रीम कोर्टान हॅज अलावड अस टू प्लेस सर्टन डॉक्युमेंट्स ऑन रेकॉर्ड. एक तितून डॉक्युमेंट म्हळ्यार एडवोकेट ऑफ देन एडवोकेट जनरल मिस्टर विजय नाटकर्नी तेणें एक ओपिनियन दिल्लें that this decision can be ratified by the cabinet. But my chief minister sold me out that time. तेणें ratify करूं ना. 25 वर्सां दुखून जाल्यार म्हाका अजुनूय दूख भोगता आनी म्हाका त्रास जाला कित्याक फॉर मी माय ऑनर एंड डिग्निटी इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनीथींग. आनी हेंच म्हाजेर जोरयता तेजेर केस आहा विस्परींग कॅम्पेन अरे ते केस आहा म्हणजे म्हाका फाटीं ओडपा पॉलिटिकली. 5 केस केल्यो एक केसीन 4 आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज काबार जाले. एंड वॉट वॉज द चार्ज अगेन्स्ट मी did not go to the cabinet and did not go to the cabinet 13 कोटीची सबसिडी दिल्ली. as of date all 13 crores were recovered back from the industry. तांकां बावड्यान त्रासान गायले and 13 crore distributed to 400 different industry. कितें स्कॅम हितून म्हाका केन्ना समजुना. मागीर तेणी ती केस केली that I did not go to the cabinet. I did not follow the business rules. एक आमी मंत्री जातकच एक आमकां सिक्रेट म्हूण एक बुकलेट मेळटा फंक्शनिंग ऑफ मिनिस्टर. I am quoting Rule 46 in the However, the observance of the above mentioned rules up till 45, including anything connected with finance, has to go to finance department. Anything connected, changing the law has to go to law department. So those 45 rules contains all such details. Rule 46 says, however, the observance of the above mentioned rules shall be the sole responsibility of Chief Secretary, Bar Secretary. असे ते रुलान आहा रूल 46. फर्दर इफ देर इज अ डेविएशन फ्रॉम द एबव मेन्शन रूल म्हणजे आम्ही कितें इलिगल एक्शन गेल्या द सेक्रेटरी कन्सर्न चीफ सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी शूड ब्रिंग इट इन रायटिंग टू द नोटीस ऑफ द मिनिस्टर नोटीस ऑफ द चीफ मिनिस्टर बार गव्हर्नर अशें आहा. असले सेक्रेटरीन कांयच बरोवना की दिस मॅटर कितें आसपा जाय since this matter was decided by cabinet it may be put up to the cabinet again. But
असले कांयच तेणी ऑफिसरान बरोवना आनी जेन्ना केस रेजिस्टर जाता नॉट फॉलोईंग बिजनेस रूल इवन टेक इट फॉर ग्रांटेड they attributed criminal charge. Why no case was there against the officer who is responsible, power secretary? Why no case was on joint secretary power? Why no case on under secretary power? So they had to fix only on the minister. म्हणजे हे पॉलिटिकल म्हणून सारखे स्पष्टीकरण जाता हे सारखे क्लियर जाता दॅट इट वॉज अ पॉलिटिकल केस. आता केन्ना ते चित्ता अरे हो 7 टायम्स सिनियर मोस्ट लेजिस्लेटर जातलो असेंब्लीन सिनियर मोस्ट लेजिस्लेटर जाता मागीर विस्परिंग कॅम्पेन तेजेर केस आहा तेजेर केस आहा. वॉट इज दिस इज अ बोगस केस विच वॉज फायल्ड अगेन्स्ट मी. इट हॅज एब्सोल्युटली नो मिनींग एट ऑल आणि you will know when it comes up finally in the court where it is assigned and the result will be there for everyone to see. And in this case majer kide blame only one thing, subsidy avail korpa applied for availing je asle I te applied or avail because people were not getting subsidy even after it was notified and it was printed in a EDC brochure. I a subsidy aduna आणि म्हाका तेन्ना मनोहर पर्रीकरान एक कॉलिंग अटेन्शन गायले असेंब्लीन. कॉलिंग अटेन्शन म्हणजे कितें इट इज लायक आस्किंग अ स्पेशल क्वेश्चन दॅट गव्हर्नमेंट इज फुलिंग द इंडस्ट्रियलिस्ट बाय नॉट गिविंग द सबसिडी म्हणून. सो वेन आय गेव हिम एश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस आय विल सी दॅट इट इज इम्प्लिमेंटेड इन रिकॉर्ड टायम. आय वेंट टू डू इट इन रिकॉर्ड टायम. सो अप्लायड ऑर एवेल ते चेंजीस केले. बट फर्दर आय एम सेइंग इफ इट वॉज इलिगल पीपल वेंट टू हाय कोर्ट. And in the High Court clearly said in the judgment, applied for availing or applied or avail mean one and the same thing. So it attained finality. They went to Supreme Court. Supreme Court said, we don't find any valid reason to interfere with the decision of the High Court. It is in proper order. And confirm केले Supreme Courtan. मागीर पळय पॉलिटिकल गेम कशी जाता ती. रेजुदा काडटा म्हण एक प्रिंसिपल आसा. You cannot educate or decide on a matter twice. But in my case, see the game that was played. Not following business rule, परत कॅबिनेटीन ती केस रिओपन केली. म्हणजे म्हाका फाटी ओडपा आनी काय मेळना आनी पॉलिटिकली आय कॅनॉट बी हेल्ड बॅक. ती केस घातली आनी मागीर 5 तेजेर केस घाल्यो नॉट फॉलोईंग बिजनेस रूल. एज आय कोटेड द रूल अर्लियर इट इज अ सेक्रेटरीज कन्सर्न हू हॅव टू पुट इन रायटिंग नो सच थिंग वॉज देर. बरें घातले बिजनेस रूल फॉलो करूना. Supreme Courtचे एक जजमेंट आसा. Clearly one paragraph is devoted. However, though they struck down the notification afterwards on the second adjudicating a second time in the High Court on the same matter, business rule follow karunam. But it is their wisdom. I don't want to criticize that. But what happened in the bargain? You are deciding on a matter twice, and having decided on the matter twice, thereafter that was also confirmed further also. So this particular matter is resting through a case which is there against me. Supreme Court even in that judgment when it struck down the notification because business rules were not followed. However, एक paragraph asa. However, the above judgment in deciding the above petition shall means it is like a order shall not be construed as a indictment of the on the conduct of the then power minister. म्हणजे कितें legally who understand this language that means it is not to be considered that it is anything against me. Means business rules were not followed therefore it was struck down though it was a second time adjudication. And who should have been held responsible? The concerned officers. पूण हे म्हाजेर घातले आनी अजूनय ते जोरयता म्हाजेर. हे कित्याक जोरयता तुमी समजून आसपा जाय. लोकांनी हे समजून घेवपा जाय हे जे पॉलिटिकल म्हणजे ओपोनंटा स्कॅम कितें जाल्यार पावर स्कॅम. आनी 13 crores सबसिडी 25 वर्सां पयलीं which was implemented through the brochure of EDC. These are records what I am saying, what I know by heart because I know how much I suffered. For me my honor and dignity is more important than any riches in the world, than any position in the world. पूण म्हाका हें नांव खराब करपाक केलां आनी आतां तांकां भिरांत कितें पडलां हांव आनी मातशें पॉलिटिकली वयर सरत पॉलिटिकली हो मंत्री आहा आनी कितें जायत तांकां थोड्या भीती पडला. सो केस आहा विस्परिंग कॅम्पेन अगेन केस आहा. अरे बाबा केस आहा जाल्यार म्हाका भितर उडया मरे करा कारवाय कितें ती सारकी टेक इट टू इट्स लॉजिकल कन्क्लुजन. डोंट स्प्रेड फॉल्सहूड. आय ऑल्सो अंडरस्टँड द लॉ though I did not complete my law. I was also a law student besides doing my graduation. हें हांव सांगपा सोदतां. And I have studied all law books. I could have easily become lawyer. But every time, at that point of time,
जे दिसा माझी एक्झाम आली तेच दिसा राजीव गांधी गोंयान पावतालो आनी हांव एअरपोर्टार धांवन वयतालो तेका हाडपाक. इट हॅपन ट्वायस टू मी. मागीर हांवें सोडून दिलें. तेरी बस की बात नाही आहे, तुमगे नशीब ना म्हणा लॉयर जावपाचें, नाजाल्यार हांव लॉयर जावपाचो तेंय सांगता. यू कॅन चॅक द रेकॉर्ड्स. I was in Sargonkar College of Law in Miramar, and I studied also. 2 years I studied, but that's why I have that knowledge also. My thing is well versed in legal matters, even though I am not a lawyer. You see my draft. Even I remember at AICC session sometime they used to use me for drafting. I was like a backroom boy doing the drafting. So I have had that experience. And हे माझेर आरोप घालता तांकां खबर सुद्दां ना केस म्हळ्यार कितें. हे थोडे जे अर्थान थोडे जे विरोधक आहा हे कशे मॅनिपुलेट करपा ते जाणा. आतां बीजेपी फंक्शनींग म्हाका दाखय काँग्रेस फंक्शनींग आहा काँग्रेस टायमा कोणें सगळ्यांक स्कॅम केले. आज ते म्हणटा ओ PSC हे ना कितें ना रिपोर्ट अवेलेबल ना. अरे बाबा म्हणजे शाह कमिशन फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज पिसो ते हे भाशेन ते हें दिवपाक indictment करपाक 35,000 crore. Only I am on record on the floor of the house. Forget 35,000 crores. Even if it is 10 to 15%, it is about 10,000 crore म्हण. Or 8,000 to about 15% तरी आसतले म्हण. हे 15% जे लॉस जाले आमचे गोंयचे स्टेटी हे कितले पयशे कितली प्रगती जावपाची. आज आमी ते भोगता. आज स्टेटी कडेन पयशे ना आनी तेच लोक आज काँग्रेसीचे नाव न्यू वर्ल्ड गव्हर्नमेंट हाडटा म्हणटाले. एंड दिस इज नॉट द ओनली केस एगेन्स्ट द लिडर ऑफ काँग्रेस. लुईस बर्जर केस चर्चिल भितर बाबडो पडलो. एणे मॅनिपुलेट करून कशे आपल्याचेर एक्शन घेवपाक दिवना. एंड दॅट पर्टिक्युलर ऑफिशियल्स ऑफ लुईस बर्जर हॅव स्वोन इन एन अफिडेविट तेजे घरा व्हरून पयशे दिल्ले म्हूण. असले आमचेर केन्ना कितें कांयच जावना. आनी हे न्यू वर्ल्ड म्हूण दाखोवपाक सोदता. बीजेपीचेर तांकां आरोप करपाक तोंड आहा. हे म्हाका समजना. 5G स्कॅम कॉमनवेल्थ स्कॅम की सेंटरा कडेन कितले स्कॅम आसा. आनी हे हांकां एक्चुअली संवय जाल्ली सेंटरा ते करता म्हूण हिंगा आमचे लोकल लिडर्स स्कॅम करताले. बीजेपीचे एकूय म्हाका दाखय खंयचो आरोप येयला तो. एक आरोप जॉब्सांचे जो येयलो ताका आमी टिकेटूच दिवना. सो दुसरो खंयचो आरोप आसा. आतां हे काँग्रेसीन भितर सरला ते आमचे बरोबर थोडे सोडून गेला ते टिकेट मेळ्ळा ते PDA थ्रू चेअरमॅन असले ते नॉर्थ गोवा. तुम्ही जाणा कोणाचे उलयता ते सगळ्यान लार्जस्ट लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड वॉज कन्वर्टेड बाय देम. एंड ते कालांगूट कितें जाता ते तुमी पळयला थिंगा कितें जाता ते लोक कितले एजिटेटेड आसा ते. बिकॉज हे जे सगळे कन्वर्शनां करून कशी कन्वर्शनां जाली तेय लोकां बरी खबर आहा. आनी हे दुसऱ्यांचेर उलोवपाक हांकां तोंड आसा. हांव सांगता बीजेपीन गेले 10 वर्सां बऱ्यांतले बरें काम केल्लें आसा. गेले 10 वर्सां स्किम्यो दिल्ल्यो आसा. गेले 10 वर्सां प्रत्येक सेंट्रल मिनिस्टर हॅज रिच्ड आउट टू द पीपल. नितीन गडकरीन इतलो पयसो दिला. सुरवातेर सांगला तशें आयकॉनीक टावर ही इज बिल्डींग फॉर अस. ब्रिजीस ही हॅज बिल्ड फॉर अस. रोड्स ही हॅज बिल्ड फॉर अस. आमकां दाबोलीम टू वेर्ना जंक्शन फ्लायओव्हर दिता. आनी हे भाशेन आमी काम केल्लें आसा. दाबोलीम तुमकां खबर आसा म्हजे रिपोर्ट कार्ड तुमी पळयला आसतले. हांवें ते खोटो प्रचार चलतालो कांयच करूं ना गेले 10 years. हांवें म्हणलें हांकां सारको रिटर्न रिप्लाय दिया. कोर्टान कशें रिटर्न आर्ग्युमेंट दिता तशें तांकां रिटर्न दितकच आवाजूच ना. आतां डेव्हलपमेंटाचें उलयना कांय करूना म्हण. कित्याक तांकां लिखीत मेळ्ळें न्हू सारको डॉक्युमेंट कसो. आतां फुडले खेपे आय हॅव सर्टन चॅलेंजीस. एक म्हळ्यार स्वेज लायन सगळे म्हाका करपाक जाय. दॅट इज द बिगस्ट प्रॉब्लेम. ग्रावंड वॉटर बिकॉज ऑफ हार्ड रॉक स्ट्रेटा सगळे कडेन स्वेज स्पिल्स ऑन द रोड आउट ऑफ द सेप्टिक टँक. देरफोर आय प्लॅन टू गिव इट द टॉपमोस्ट प्रायोरिटी. 150 crores were sanctioned by the center and it was given to दाबोलीम. आता ते आमी इम्प्लिमेंट करतले. तेच भाशेन कितली कामां जालां ते रिपोर्ट कार्डान आसा. हांव परत ते रिपीट करपाक सोदना. द बिगस्ट चॅलेंज वॉट आय वॉन्ट टू टेक नेक्स्ट टायम अराउंड is for the youth of Goa and youth of Dabolim. I have definite plans to generate self-employment and where certain activities what they do will be good economic activity. The youth will be happy doing that. Like for Mahilas, I have done the paper bag unit with the expansion of Joggers Park, Mahila Bhavan. It will increase manifold the activities of the ladies.
First of all, entire Murmugao, I want to make plastic free by producing that many bags. And that is the project I did for Mahilas. I have similar other projects in mind for the youth of Dabolim as well as for Goa, where people will be able to, like, you have a startup policy, but what they have to start actually, I have an idea which I will implement post-election. I don't want to say what it is because people will copy my idea and I will be left there only. I am going to introduce this particular thing for the youth after the election for the simple reason. This youth energy has to be expended properly. It is to be used in the great task of nation building. Nation building, sometimes people have only impression, kon mantri nation building karta, amdar karta, or sarpanch karta. It is each one has to participate in doing something constructive. Here it will be doing something constructive, generating employment for oneself. That is, I suppose I am setting up something and you are going to give more jobs to others as well. So you are an entrepreneur on your own. That is, here I have a brilliant idea which I will tell after the election. I have with me my youth. Recently they had organized so many programs. There is Sankalp here, who is the youth president. Even on tourism day, though tourism is not our domain, we had done say no to drugs. And I have my son Mauvin Godinho, who actually looks after the social media. You have seen my social media profile, which has improved tremendously, and people are able to know. And as a consequence, amka kide jata, we are monitored 24/7 through social media. You can't. There is no scope for doing anything wrong. There is no scope for below par performance. There is no scope even for doing substandard works anywhere in the constituency. If that happens, immediately somebody posts it on social media. But while it has its good side, the flip side is खोटेपण जायते जाता. जे आरोप आता क्लॅरिफाय केला हांव कित्याक करता, म्हजे काय मेळना स्कॅम पावर स्कॅम ते हांवें डिटेल ताका लागून स्पश्टीकरण दिलां. I hope people will understand that. And when next time in the assembly when I am going to be there, with documentary proof सारखे हे करून इंडेक्स करून डेट वायज हांव सगळे कशें जाल्ले म्हाका कसो फ्रेम केलो ते सुद्दां हांव दितलो कित्याक आय इनफ इज इनफ 25 वर्सां हांवें भोगले. So I am thinking of the future, and you have seen how youth also are gravitating towards me in my constituency. Even when I go outside in other constituencies, the youth are attracted. I want to use that to energy to in the great task of building Goa. भांगराचे गोंय मूळ म्हूण जायना, खरें भांगराचे गोंय करपा खातीर प्रयत्न करपा जाय. आमी आनी प्रयत्न करता ती यूथ तुजे बरोबर आसपा जाय आनी यूथ आमचे बरोबर आसा. तुमी पळयलां हिंगा आतां हांव हावस टू हावस करतालो, कितले यूथ येता आनी सगळे कडेन भायर सरता. सो आय एम व्हेरी हॅपी. फर्स्ट टायम वोटर्स आर अट्रॅक्टेड and they say we are going to vote for you, you have done so much. I said you have not asked me, but I am going to do something special for you. What I do, I say हांव सांगता ते हांव करता. तुमकां समाधान जातलें की म्हाका परत तुमी MLA केला म्हूण. कित्याक with lot of time roaming with the people, lot of time doing work, your maturity levels naturally go high, and your knowledge combined with that is how you get out of the box solution. I definitely have a plan to implement for the youth, and I will do it. And I know that not only my constituency people will be happy, others will be happy to copy me in those particular things, and it will be done in entire Goa. So this is what I have in mind. I will see that I actually do it, and I am happy that the youth have also helped me at odd hours, and they are campaigning in such a way as if it is their particular election. बाकीचे माझे कार्यकर्ता हांवें तांकां सुरवातेक सांगिल्लें खरें करता. घरांनी ते ग्रूप करून वचपा लागला, आमचे महिला वचपा लागला, आमचे यूथ वचपा लागला, आमचे कार्यकर्ता वचपा लागला. हांव कित्याक तांकां खबर आहा हांव केन्ना विसरूं ना. हांव जो कितें आसा आज पुसान इतले कॉन्फिडेंटली तरी म्हाका सांगपा मेळटा हांव 7वे फावटी इलेक्ट जाता म्हूण. इट इज देयर एफर्ट, इट इज देयर हार्डवर्क, तेंचे कश्ट कार्यकर्ता लागून हांव खूंय आहा थिंगा आहा. हांव हें केन्ना विसरूं ना. लिमणे सुवातेर म्हाका एकूच सांगपा जाय, एकूच पळया. म्हाका GST कावन्सिलानूय घायलो. GST कावन्सिलान नॉट ओन्ली कावन्सिलाचेर हांवें काम केलें, म्हाका 6 ग्रूप ऑफ मिनिस्टर्स एज ऑफ डेट म्हाका घातलेलो आसा. एक मोस्ट इम्पॉर्टंट कमिटी
रेव्हेन्यू एनालिसिस अँड रॅशनलायझेशन ऑफ रेट्स म्हणजे इतली संपत्ती या देशाची 1,30,000 ऑड क्रोर जे येता कितले टॅक्सेशन आसचे हुंय आमी रॅशनलायज करपा जाय हुंय कमी करपा जाय हुंय मायज करपा जाय 37 कावन्सील मिटींग जाली तेन्ना गोंयान हांव याद करता 28% आमचे टॅक्सेशन आसले आमचे हॉटेलां 5 स्टार हॉटेल आज 18% आहा तेजेरूय कितले टुरिजमाक तेजी मदत जाला गोंयानूच न्हय आख्खे इंडिया सगळ्यांक खबर आहा सो लायक दीस एक्सपोर्टरांचे प्रॉब्लेम आसले आमचे बाई बाब मनोहर पर्रीकर तेन्ना मुखेलमंत्री आहा तेन्ना दोगांयनी आमी जीएसटी कावन्सील मिटींग एटेंड केले तेन्ना तेणें म्हाका फूल क्रेडीट दिल्लो ते हांव इश्यू रेज करून तो प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्लो तेणें म्हाका कॉंग्रॅच्युलेट करून अरुण जेटली वजे आनी सगळे कावन्सील मेंबर उबे रावन म्हाका असं तेणें हँग मारली आय विल नेवर फॉरगेट दॅट पर्टिक्युलर मोमेंट फ्रॉम दॅट टायम आय फेल्ट इवन मोर एनकरेज टू डू इवन बेटर इन जीएसटी कावन्सील आमचे मुखेलमंत्र्या कितले फाटी 2-3 फाटी फोन आयले आमचे युनियन फायनान्स मिनिस्टराचे वॉट अ एक्सलंट जॉब म्हणजे हांवें केला ते ही रियली डज अ गुड जॉब आय डोंट गिव एनी ब्रिफींग माय ऑफिसर आय डोंट नो हाव ही इज एबल टू डू अ कमेंडेबल जॉब बट रियली ही स्टडीज वेल ही इज व्हेरी स्टुडियस अशें म्हाका कितले फाटी ते मेळटा तेन्ना म्हाका प्रेस करता म्हाजें काम करपाची ती पद्दत आसा थोड्यांक ती बरी लागना थोड्यांचे कितें आसता वयल्या वयर कामां करता आनी मागीर आमी बरें केल्यार मागीर आउट ऑफ जेलसी ऑर आय डोंट नो वॉट इट इज आमकां टिका करता अरे तुमी करून दाखया न्ही बरें काम तेन्ना सगळें बरें जातलें हे भाशेन आमी आमचो प्रचारूय सिस्टमॅटिकली लॉन्च करून वी आर पिकींग एट द रायट टायम अँड come 14th, we will be right on top there. As I believe that on the day of voting, your graph has to go right up. The graph of BJP, the graph of BJP candidates, which I humbly say, it is my case also. It will be right on top. आमका फावत तेजावन मायज अपेक्षा तरी आमका उमकी आहा आमका हेजावन मायज अपेक्षे आमका वोट पडटले आणि क्लीन स्वीप जातलो. भारतीय जनता पक्षाचो जय हो भारतीय जनता पक्षाचो जय हो मॉविन गुडिन सरांचो जय हो मॉविन गुडिन सरांचो जय हो संतोष बाब तूं आयज सरा बरोबर भोंवता मोहीन सरा बरोबर आनी आयज हो तुजो वॉर्ड आसा आनी तूं हांगचो पंच मेंबर आसा युथूय आसा कितें सांगूंक सोदता आयज बेजिकली सरान जो डेव्हलपमेंट हांगा 5 वर्सां भितर केला तो म्हाका दिसता सगळ्या बोगमालो पंचायती भितर टॉप मोस्ट डेव्हलप वॉर्ड म्हणटा तो म्हाजो वॉर्ड नंबर 2 आसतलो जी कामां सराक आमी अप्रोच जाले वॉटर पायपलायन आसूं हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड आसूं अरावंड 1.20 करोड्साचे GI फंड सर पंचायत मिनिस्टर असल्या कारणान तेचो फायदो आमच्या पंचायतीक आनी म्हाज्या वॉर्डाक खूब प्रमाणान जालो ZP फंड्स आसूं मागीर 14 फायनान्स आसूं सगळे फंड्सांचो वापर सराच्या थ्रू ह्या वॉर्डाक मॅक्झिमम प्रमाणान जाल्ले आनी तेची पावती आयज खंय तरी भोंवता आसतना लोक स्वता दिता तरी सराचो सिंबॉल कमळ आसले पूण लोक सराक आपलो तेंको म्हणून खंय तरी एक जितें कमळ दिता आसतना तुमकां खंय तरी तुमी मिडियान तुमकां दिसतलें सराक बोगमाळो क्षेत्रांत खूब प्रमाणात कामां केल्या म्हाजो वॉर्ड आसूं न्ही पूण बोगमालो ग्रावंड जो लोकांचो डिमांड आसलो पंचायत घर जी नवी जावपाक जाय सराच्या मिनिस्ट्री अंडर ती आमकां तेचो फायदो जालो तशेंच मॉडर्न टॉयलेट आमच्या अंडर कन्स्ट्रक्शन सद्या बिचारचेर जाल्ले आसा सो लोकांचे जे प्रश्न आसले ते सरान खंय तरी येता ह्या 5 वर्सां भितर सॉल्व केल्ले आहा आतां पळोवपाक वयता कशें की दर दिसा लोकांचे एक्सपेक्टेशन वाडत वयता त्या प्रमाणे सर तेंचे सगळ्यांचे विचार घेवन येता ते फुडल्या 5 टर्मां भितर तेंची कामां करून जे लोकांचे नवे नीड्स आसात जे नवे लोकांक जाय डेव्हलप जाय जॉबाचे कितें आहा ते सगळे करपाक सर सक्षम आहा आनी ह्या 5 वर्सां भितर बोगमालो पंचायत आनी हो बोगमालो पंचायतीतलो वॉर्ड नंबर 2 फूल प्रमाणान सरा वांगडा आसलो आनी तेची खंय तरी पावती तुमकां आमच्या वांगडा भोंवता आसतना हे सगळे यूथ दिसता आमचो महिला वर्ग हांगा आसा तशेंच जाणटे हांगा सरा खातीर भोंवता आसतना तुमकां हांगा तरी दिसता संकल्प सिन्स यू आर अ पंच मेंबर आनी एक सरान मोवीन सरान एक जो पंचायतीन एक नवो एक्ट काडलेलो की सगळी कामां PWCच्यान वताली चेंज करून तातूंत कितलो तुमकां फायदो जाल्लो सरान टेक्निकल सेक्शन खंय तरी तो आमकां डिले जाताली आमची जी कामां आतां जी आसली ती सँक्शन करपाक PWDतल्यान वचून खूब टायम लागतलो म्हयनो लागतलो आनी फुडें पूण सराच्या डिपार्टमेंट आसल्यार आमकां ती फास्ट जाताली पूण तरी आसतना लोकांक ऑल गोवा हो खंय तरी टेक्निकल सेक्शन सरान सिंगल वे सिस्टम करून दिलो आनी खंय तरी बेगींतल्या बेगीन डेव्हलप जावपाक जाय सगळे म्हणजे काम फंडाचो वापर लोकांक बेगींतल्या बेगीन जावपाक जाय म्हणून एक टेक्निकल सेक्शन आयज खंय तरी उबारलेलो दिसता आनी तेचो फायदो पुरे प्रमाणे आमच्या पंचायतीक जाता अशें न्हू पूण गोंया वयरच्या 191 पंचायतीक जाता आसतना खंय तरी दिसून येता थँक्यू या
Okay, hi everyone. I think this is the first time I'm speaking, so I'd like to say hi. Second of all, building up on what Dad said, so we've been getting a lot of feedback. We've been getting a lot of feedback roaming around with the youth, and they're particularly happy to see me as well. So it's really overwhelming to receive this support. So I'd like to first of all say, like, I've been getting feedback saying that a lot of them want to join us and stuff like that, but the problem is they're not finding someone to come and approach us or to talk to us because they're getting like scared or something. I don't know what. So this is, I wanted to put out a formal invitation, as formal as it can be. Please come and join if you want to be there. And I'm formally inviting you all to be part of this new movement. And another thing I'd like to say, so talking about our opponents, to build up on something, I would like to say that might be our opponents, but they're not our enemy. So at least I like to believe that they're all standing for elections, for development in Goa, for the good of Goa. So I like to show them this as well. So as a mature reply, saying there was no development done, right? So I've gone through this personally, and to share a joke with y'all while going through it as well. It was so much of work to go through, like big things, and every time I get the credit. So I'd like to first of all say thank you to all our social media team. It's all of us doing a team effort, not a single person, not just me. And we were laughing, telling Dad every time, you have done so much work, we can't go through it, we have to minimize it every time. It was really difficult. But yeah, so anyway, I would like to say formal invitation, come join us. And to our opponents again, you might be our opponents, but you're not our enemy. We're working for the same thing. So even if you want to come and join us, anyone from that side wants to come, please come and join. More than welcome, don't get scared. So yeah, so let's do something good for Goa this time. ऑल्सो आमचे सगळे अपोनंट खंय तरी एलिगेशन घालताना दिसताले की डेव्हलपमेंट जावना सरान जेन्ना मेनी हार्ड कॉपी रिलीज केली रिपोर्ट कार्ड बेसिकली मागीर सर हो पयलो आमदार आसतलो विदीन 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी हू हेज रिलीज हीज रिपोर्ट कार्ड सो त्या रिपोर्ट कार्डा उपरांत आमकां एकूय प्रेस दिसना आमच्या ओपोनंटाची खंय सांगता आसतना डेव्हलपमेंट जावना आनी कितें आनी तेय करताले जाल्यार आमी थ्रू युवा मोर्चा ऑर यूथ असोसिएशन आमी तांकां फ्री ट्रीप दिवपाचे आसले विदीन द कॉन्स्टिट्युएन्सी टू गो अराउंड एंड सी द डेव्हलपमेंट सो दीस इज द ओनली थिंग आयज आमच्या वांगडा सराचे चले आहा मेकॅनिकली गुदिनो सो ही हॅज व्हेरी मच वर्कड हार्ड ऑन द हार्ड कॉपी युज्युअल रिपोर्ट कार्ड ताका आमी म्हणटा सो दीस इज अ स्ट्रेट फॉरवर्ड स्लेप टू अवर ओपोनंट्स सो And I would like to end by saying one more thing. Looking at this, and that it's a very good quote, very nicely put. The humble don't stumble. That's it. It's more than enough. Thank you. Thank you. Yeah.